आज पळयता हांव सबार कुटुंबां देंवसराच्या बंदेंत आसात, पिडेंत आसात, डिप्रेशनांत आसात, आमी पळयता आमी सुसायड करतात, लायफांत तांकां कितेंय काल एक गोल ना तांकां. सबार जाणांच्या घरांत यंग एजींत ते डेथ सुमार पटा मरना डेथ. कित्याक शिराप पिंड घाल्लो. पूण आमी पळयता केदां लागी ताजे भितर जेजू आयलो की एकोटे स्पिरीट पूर भायर काडून ताचे भितर उजवाड आयलो, हळू जालो. आनी जो कोण पात येता जेजून सांगलें म्हज्या नांवान देंवसाराक दवंडयतलात. पिडे सांजे रात दवरतना तांकां गूण जातले, मेल्ले जीव जातले, नवे भाशेन तुमी उलयतल्यात. मोगाच्या टीव्ही वीक्षकांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव स्वागत मागता. संतोशाची बरी खबर हे कार्यक्रम तुमी पळोवन आसात सबार तेम दोन. खंडीत हांव आमी समजता ह्या उतरां वरवीं आमी दिवच्या ह्या कार्यक्रमा निमती तुमी खंडीत आशिर्वाद जाल्यात आमी समजता. आनी दुसरें काय म्हळ्यार तुमी ह्या सता विशयान तुमी वाडटात. कित्याक म्हळ्यार तुमी आयकोनचें मात न्ही, आमी सांगिल्लें उतर आयकोनचें मात तुमी वाचीचें. देवाचें उतर पवित्र पुस्तकान वाचल्यार तुमकां आनीक चड ह्या देवाचें उतर समजणी तुमकां मेळोवंक साध्य आसा. त्या देखून आमी तुमकां परत सांगता वाचा, देवाचें उतर वाचा आनी देवाचें उतर वाडा. कित्याक म्हळ्यार हाच्या शिवाय आमकां दुसरें आमकां आसरो ना संवसारान. कित्याक म्हळ्यार आमकां जेजून सांगिल्लें तें उतर हांवच वाट सतन जिवी जावन म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय बापाले कोणाचें वचूंक जायना म्हणून जोच्या 14 स्वरान 6वें उतर आमी पळयता मोगाचें. त्या देखून उतर वाचा, उतरांत वाडा. उतरांत वाडल्या मात्र आमी सता विशयान आमकां जाणा जावंक चड साध्य आसा मोगाचें. परत आज आमी आमच्या कोडयाळांत सेवा करच्या पास्टर आयवन मंत्र आमचे मदें आसात. फेथ फावंडेशन मिनिस्ट्री त्या सभेचे ते सभापालक जावन आसात. ह्या आमच्या कार्यक्रमांत ताका आमी आसरे टीव्ही तर्फेन वीक्षक तर्फेन हांव स्वागत मागता. तुमकां स्वागत आमच्या मदें. पास्टर बरे रितीन आमच्या लोकांक आमच्या कोंकणी लोकांक तुमी देवाच्या उतरांत हांव जायती समजणी दिती आसात. कित्याक म्हळ्यार आमी उलोवचें हर एक उतर देवाचें उतर जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत खंय भायर वचून आमी उलयना. कितें देवाचें उतर बरोवन गेलां आनी कितें आमकां देवान आमकां दिलां तेंच आमी लोकांक दिवचें. आमच्या तोंड भायर दुसऱ्या खंयच्या वचन त्या देखून देवाक अर्गां दिता आनी देव तुमकां ह्या रितीन उपेग करता. त्या देखून देवाक परत हांव अर्गां दिता. फस्ट आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें संतोशाची बरी खबर. ह्या व्हडा संतोशाची बरी खबर त्या आमी पळयलें एक समार्याच्या एका विशय आमी पळयता. कितें पळय समार्य शारान फिलीप सुवार्थ तें परगट करतना तें लोकां मदें क्रिस्ता परगट केल्ल्या बरें व्हड संतोश तें येवचो पळयता. पण तो कसो त्या देखून कसो संतोश त्या लोकांना अनुभवसलो पास तें पळय आमी पळय रिजल्ट कितें म्हळ्यार त्या संतोशाचे रिजल्ट कितें म्हणल्यार आमी पळयता क्रिस्ताक तें परगट केलें आनी तेंचोर कालोक गेलो आनी तेंचोर उजवाड आयलो आमी पळयता. आनी उजवाडा वरवीं आमी पळयता केदाळा थंयसर पदकाची सकत मोड गेले गी अंधकाराची सकत मोड गेल्ल्या वरें सैतानची सकत सगळी मोड गेल्ल्या वरें थंयसर दैवीक आमी पळयता संतोश थंयसर देंवन आयलो त्या शारांत. आनी ताजे रिजल्ट जावन कितें म्हळ्यार सबार लोक आतां न्हू देंवसार भायर सर गेले. आज पळयता सबार कुटुंबां देंवसाराच्या बंदेंत आसात, पिडेंत आसात, डिप्रेशनांत आसात. आमी पळयता आमी सुसायड करतात, लायफांत तांकां कितेंय काल एक गोल ना तांकां. देखून कुटुंबा मदें समाधान, घोव बायलां मदें समाधान, भुरग्यां मदें समाधान ना. भुरगीं आमी पळयता वायट वाटेर आसात भुरगीं पुरा. देखून हें पूर सैतानान कितें केलां म्हळ्यार बंदेन दवरलां. देखून जेजून ताज्या सुवार्थेंत जेजून सांगलां आमी पळयता जुवांचे 10व्या अध्यायांत 10व्या वसवरान सांगलां हांव आयला तुमकां जिवीत दिवचें पसोतो. सैतान आयला विबाड करूंक, सोर आयला सोरूंक, विबाड करूंक, नाश करूंक. आतां सैतानाचें येवजन कितें सांग सैतान नाश करचें, कुटुंब पाड करचें, सैतान विबाड करचें, भुरग्यांक देसवड करचें, तांकां भुरग्यांक वायट वाटेक व्हरचें. कळ्ळें न्ही. फिल्मां पळोवन त्या फिल्मांत प्रेरपण जावन कुणी करचें, ड्रग्स कन्न घेवचें, चेडवांचें सांगात अशें प्रकार करचें, व्यभिचाराच्या त्या पोजडेपणाक पुरो वेचें पुरा. आमी हांगासर सबार वाट्यो सैतानान मनशाच्या मुखार एंटरटेनमेंट प्रोग्राम जायतितल्या संवसारा भितर आयला. आज मनशाक खुशाल करचें जालें, मनशाक खुशाल करचें जालें, मनशाक जॉली करूंक जायतितल्यो स्किमा सैतानान मांडून हाडल्यात. पूण एक दीस ताज्या आखरेक ताजे रिजल्ट कितें म्हणून सांगल्यार नास विनाश. कित्याक म्हळ्यार सैतान आयला देखूनच आयला न्ही गे. तो सोरूंकूच आयला, तो सोरूंक आयला. बळेकी सोरता, संतोष सोरता, समाधान सोरता, आशिर्वाद सोरता, तुजें जिवीतच तो तुजें डिस्ट्रॉय करता. पूण हांगासर बरी खबर कितें म्हणून सांगल्यार जेजू सांगता हांव आयला
हांव आयला तुमकां जिवीत खंयचें जिवीत कितें म्हूण सांगल्यार अबंडंट लायफ म्हणटा भरपूर मापान तुमकां हांव खुशयेनी संतोशू समाधानाचे आशिर्वादाचे जिवीत दिवच्या पासून तूं हांव आयला म्हणून जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव तुमकां एक बायबलांतल्यान एक दाखलो दिता आतां संतोशाची बरी खबरांत पयले बस हांव आमी पळयलो बचावे हांव बचावे जाय म्हाका बचावी गरजेची बचावी म्हळ्यार कितें म्हळ्यार पातकाचें मजर मरण बचावे नासतना हें सगळें मेळना हें सगळें मेळना नांव आसून जायना ना नांव क्रिस्तांव म्हळ्यार नांव आसून बचावी म्हळ्यार कितें म्हूण सांगल्यार एक ल्हानशें 91 सॅम्स 91 किर्तन पयले अवतार म्हणटा जो कोण परमोत देवाच्या आश्रयाखाल येता आनी सर्वपरिजय देवाचे सावळे खाल येता ताका ते बचावी आसा बचावी आसा तो सुरक्षीत जावन आसा सुरक्षीत जावन आसा म्हणटा आतां बचावी म्हणजे एक अर्थ कितें म्हूण सांगल्यार ताका सोटोरिया म्हणलें एक वर्ड आसा ग्रीक भाशेंत चिंता हांगा कितें हाजे भितर हांगा अवघड घडलें आमी दोगां हांगा आसा व्हडलें अवघड घडलें उजो पडलो कालांतर जाल्यार आमकां वचूंक चान्स ना वाचूंक चान्सच ना पर फाटल्या दिसांनी एक क्रिस्तांव तूं भाऊ भयणी घोव बायलांनी गुड्यार आंतोन तणाक आनी हाका उजो पडलो म्हणून ताणें पालवोंक येता आसतना ताका तांणी बली जाली तांणी आमी पळयता तशेंच बली जाले तांणी एक दाखलो हांवें सांगचें एग्जाम्पल दिवचें हांगासर आतां कालें एक अवघड घडलें आमकां भायर वचूंक चान्सच ना फायनल आखेर आमकां एस्केप जावंक जायना तरी की कोणी आमचे टेक्निशियन कशेंय येवन आमकां दोगांक भायर काडलें म्हणटा हांव अब्बा बचाव जालो म्हणटा तशेंच बचावी म्हळ्यार निरंतर त्या मरणांत न्हू मनशाचें मरण दोन रितीचें मरण आसा एक फिजिकल मरण आसा कुडीचें मरण आनी एक आत्मीक मरण आसा आत्मीक मरण देवा तावन तूं ससनाचें मरण सपरेट एमकोडाच्या उज्यांत ससनाक थंय मागीर परतून ताका कांय दुसरें आमी हांगा थंय इन्फ्लुएन्स करूंक ना कित्याक म्हळ्यार मनशान एकच फावटी जल्माचें उपरांत जरतेक ते रावंक आसा हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र आमी 9:28 वळन आमी म्हणटा मनशान एकच फावटी जल्माचें एकच फावटी मरचें उपरांत ते जरतेक ते रावंक आसा जर तर रावांगा जिवंत आसतना जेजू क्रिस्ताक वळखना तर जाल्यार हांव पातके म्हणून समजून घेना जाल्यार पाताक रोडून जिणी बदलना तर जाल्यार म्हजें जिवीत जेजूक दिना तर जाल्यार म्हाका फाल्यां थंयतून एस्केप जावंक जायना देखून बाचाव म्हणल्यार अर्थ केलो त्या निरंतर मरणांतून जेजून आमकां भायर हाडला देवाच्या रागांत न्हू देवाचो राग म्हळ्यार हांगासर आमी पळयता मनशान केल्या पातकाक जेजू देवाचो राग मरण ते पातकाचें मजूर मरण देवाचो राग पूण हांगासर जेजू आयलो मध्यस्थावन जेजू आयलो जेजून आमचे काल केल्या पाताकान घेवन देवाच्या क्रोधांतल्यान आमकां जेजून भायर हाडलें आनी ताजें रक्ता मारिफात आमकां पयस जाल्लें आमकां जेजूचे सर्शीन हाडलें देवातान आमी पाताकान पयस गेला पूण जेजूच्या रक्ता मारिफात आमी पळयता आमी एफेसकारांक बरयल्या पत्रान आमी पळयता जेजू देवाक आमी लागीं जाले आनी जेजूच्या रक्तान ताणें आमकां मोळा घेतलें मोळा घेवन आतां आमी हांगासर आमी पळयता देवाची भुरगीं जाल्या देवाची भुरगीं जावन ताका बाप म्हूण आपयता आमी अब्बा बापा म्हूण ताका आमी आपयता कळ्ळें न्ही गे देखून हें फस्ट आमकां बेसांव कित्याक म्हळ्यार जेजूचे भुरगीं जाल्ल्यांक व्हड संतोश दुसरो आमी पळयता सगळ्या बंडपासांत शिरापातां सुटका आज सबार घरांनी हांवें मिनिस्ट्री केल्ल्यान सुमार जाणांक आमी पळयता शिराप सबार जाणांच्या घरांत यंग एजींत ते डेथ सुमार पटा मरना डेथ कित्याक शिराप काळोख आसा शिराप खाली क्रिस्तांवचेर मात्र अर्येका मनशाकुळाचेर शिराप आसा शिराप अर्येका मनशाकुळाचेर कित्याक म्हळ्यार देवाक विरोध जावन आमी वेता आसतना आमी देवातान पयस आसतना आमी पळयता आमी सैतान आमकां कितें करता म्हळ्यार बंदीन दवरता सैतान बंद येता आमी एक दाखलो दिवचे तर जाल्यार पळय व्हडो संतोश आमकां कशें म्हणून सांगल्यार मार्काच्या सुवार्थेन 5व्या अध्यायांत थंयसर एकलो देंवसार रोगलो मनीस आसा मनीस तो वस्त्र घालना आनी तो सिमिस्रांत जियेतलो पोंडांनी भितर त्या पोंडा भितर माटांनी परत तो जियेतलो आनी तो ताकाच गाय कणकाण घेतलो सगळे तो पात्रांनी ताज्या गायात मान कणकाण घेवन ताजे सगळे कुडींत गाय रगत बैसतले सगळे संकळींनी ताका बांदल्यार कोणा वरी ताका कंट्रोल करूंक जावना कोणा वरी ताका कंट्रोल करूंक जावना सिमिस्त्र भितर तो न्हिदून आसलो पूण थंयसर जेजू क्रिस्त आयलो आमी पळयता जेजू क्रिस्ताक तो पळयता आसतना तो धांवून सरपडटा जेजू क्रिस्ताक पळयतना तो धांवून न्हू ताज्या पांयांक सरपडटा थंयसर जेजू पळयता ताजे भितर सगळे देंवसारां भायर घालता ते एक देंवसाराचे एक दंडूत हाडले
दंडू म्हळ्यार एक 6,000 एक मिलिटरीचे कॅम्पांत आमी पळयता एक जीविशिकांचे मिलिटरी रोमाचे मिलिटरीचे कॅम्पांत एक दंडू म्हळ्यार 6,000 तितले भितर वायट स्पिरीट ताजे भितर आहले तितले वायट स्पिरीट ताका दसून आहले देखून तो ताणें उजवाडत पळोवना ताणें भायर शारांत पळोवना कोणाच्या कुटुंबाच्या घरा सयत वचूना लोक म्हणना का पिसो म्हण सांगून पिसो वय लोक म्हणटा पिसो कित्याक नीज जावन आसता ताजे भितर स्पिरीट आसा तो स्पिरीट आहले वरे पळय ताका दोसता तो आनी तो नायना मुस्तायकी घालना तो कुटुंबाच्या घरा वचूंक ना ताका ताजें सोंत घर ताका रावूंक ना पिणगो आहलो पूण आमी पळयता केदा लागी ताजे भितर जेजू लागी हे खोटे स्पिरीट पुरो भायर काडून ताचे भितर उजवाड आयलो आळू जालो आलू जावन थंय ताज्या काळजान कित्याक आयलो म्हळ्यार संतोश आयलो सगळे सैतानाचे बंद येता तो भायर आयलो सुटका मेळ्ळी ताका आनी थंयसर आमी पळयता कितें गे म्हणून सांगल्यार तो बरें मुस्ताकी घालून न्हेसून बरें करून बसला तो बरें करून न्हेसला आतां जेजून कितें म्हणलें आज आसा रे टीव्ही तेत देवाची बरी खबर प्रगट जेजून सांगला जेजून कितें म्हणलें तो फाटलो करता तूं तुज्या घरा वचू हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणलो फाटल्यान येता म्हणलो जेजून म्हणलें तूं तुज्या घरा वचू तुज्या शहराक वचू आनी वचून देवान तुजेर बिरमो दाखोवन कृपा दिवन कितें सर तुका उपकार केला तूं वचून सांग म्हणून ताणें देकापळी म्हळ्यार शारांत वचून प्रगट करूंक जाय देकापळी म्हळ्यार 10 सिटी देकापळी म्हळ्यार 10 सिटी 10 आत्तू पट्टना देकापळी म्हळ्यार थंयसर आमी पळयता ताणें वचून कितें प्रगट केलें म्हूण सांगल्यार आनी हांव काळोखांत आहलो हांव सिमेस्त्रींत न्हिदतलो सिमेस्त्रींत जियेतलो मुस्ताकी घालनातलो हांव सगळें म्हणजे म्हाका कोणा वरी कंट्रोल करूं जाय आज पळय हांव बरो जावं कारण जेजू म्हाका पदकाचें बक्षण मेळ्ळें आनी त्या जेजूक आज हांव वळखलो देखून आज हांव मुस्ताकी घालना पळय हांगासर ताजे ते संतोश आहलो देखून तो जेजूची बरी खबर प्रगट करता कितें न्ही देखून आज हांव सांगूंक येता हर एकलो जेजू क्रिस्त ते विश्वास बावडते तो देवाच्या राजांत उपकारा पडटा देवाच्या राजा आयले तर सिराप ताजेर मोडोन आसा सिराप मोडोन येता कितें आसता ताज्या जिवितान कांय नस सैतानान गेला ते जेजू तेका फाटीं दिता 100% आतां आमी हांगासर पळयता ताणें 10 शारांत उजवाड दिलो 10 शाराक वचून ताणें कितें केलें उजवाड दिलो जेजूची बरी खबर ताणें प्रगट केलें जेजूची बरी खबर ताणें वचून प्रगट केलें तशेंच आमी पळयता आज सपार जण माट मंत्राच्या बंदडेंत आसात माट मंत्राच्या बंदडेंत आसात कितेंय समजून नासतना एक जर तर एक सैरीक जायचे तर जाल्यार मंत्रवादी कडेन येतात एक पिडा आयली तर जाल्यार मंत्रवादी कडेन येतात एक बिझनेस जायचे जाल्यार मंत्रवादी कडेन येतात मंत्रवादी येचे म्हळ्यार सैतानाच्या स्पिरिटा कडेन येतात आनी सैतानाच्या स्पिरिटा कडेन आनी थंयसर वचून आनेकल्या मनशाक देसवट करचे तर जाल्यार कॉम्पिटिशन बिझनेस कॉम्पिटिशन आसा पळयता आमी देसवट करचे जाल्यार मंत्रवादी वचून काल्यान तर जाल्यार माट मंत्र करून आमी पळयता ताजे देसवट करचे आमी पळयता पूण आज आमी पळयता तल्या बंदेंताले कितले मंत्रवादी आज सोम्याक प्रगट करना आसा ते देवाचे सगळं अनुभव करणं जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करणं रियल काळजान संतोष तांणी घेवन आमी पळयता आज सबाजन वचून देवाची बरी खबर प्रगट करतात अनेक दाखलो दिवचे तर जाल्यार पाश्र फिलोमेनाक बरयल्या पत्रांत आमी वाचते बरें गे म्हणजे फिलोमेनाच्या पत्रांत पयलो अवस्वर 10वें उतार म्हणटा त्या पासून न्हू तुवें करूंक जाय तें फर्मावंक क्रिस्तांतें म्हाका धैर्य असलें तरी मोगान लागून हांव तुजे लागीं विनंती करून विचारचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें वय हांव पावल क्रिस्त जेजूचो दूत पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान म्हज्या बंदडाच्या दिसांनी हांव जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता वनेजिमाच्या खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता खरोच तो म्हजो खरोच तो आतां वनेजीम म्हणजे उपकाराक पडचो आदीं तो तुका उपकाराक पडनातलो पूण आतां जशें तुका तशें म्हाका तो उपकाराक पडटा तसलो जाला आतां ओनेसिमाच्या विशयांत पावलो फिलोमेनाक एक पत्र बरयता तो पयलो उपकाराक पडनातलो आतां तुका आनी म्हाका उपकार आतां ताच्या काळजान उजवाड आसा ताच्या काळजांत संतोश येला कित्याक म्हूण सांगल्यार एक फिलोमेना म्हणलो एकलो ग्रस्त मनीस ताच्या घरा सभा चलतले कोल्याच्या घरा बरयल्या पत्रान आमी 4थ्या वचून पळयता ताच्या घरा एक सभा चलतली तो एकलो ग्रस्त मनीस आनी वो ओनेसिमा म्हणलो ताच्या घरा काल जावन आहलो तो गुलाम जावन आहलो आतां गुलामाची एक कायदो कसो आसा म्हळ्यार ताणें मार्केटींत एका गुलामाक मोल दिवन ताणें खान गेला तर जाल्यार जीवन पर्यंत ताणें गुलाम जावन आसाजी जीवन पर्यंत त्या येजमानाक ताणें खालते जावन आसाजी वो थंय धांवून गेल्लो मनीस आतां धांवून गेल्ल्या मनशाक रोमाच्या सरकाराच्या प्रकार ताका कितें करचें म्हळ्यार ताका फाशी दिची नातल्यार सिंहाच्या एका हाका बुकेल्या सिंहाच्या हाका ताका बली दिचे ताका पूण हांगासर पावल कितें म्हणटा म्हळ्यार तो
पाऊल काही स्वार्थ प्रगट करणार गे थंय वचून तो बचावी जोडलो बंदडेन जैलान जैलान बचावे जोडले ताका बचाव मेळ्ळे आता बचाव मेळ्ळ्या परंत पाऊल म्हणटा त्या पिलोमेनाक बरयतना म्हणटा पयले तुका उपकार नातलो तो आता तुकाय म्हाकाय तो उपकार पडतलो देखून आज आमी साबार जाण आमी पळयता आमचे जिवीत एक उपकारनातले जिवीत आसले काळोखांत आले हांव न्ही गे आमी बंदेंत आसले हांव आमी काळोखांत आसले हांव संवसाराच्या संगतीन आमी आसले हांव तर आज देवान आमकां विंचला देवान आज आमकां तो संतोष दिला आनी ती संतोषाची बरी खबर प्रगट करूं कशें आमी पळय सेमिस्त्रेन तो आल्लो मनीस देंवसार लागलो मनीस गे वचून देखापालेक वचून ही संतोषाची बरी खबर प्रगट केलो गे देखून आज आमकां देवान एक वरती जबाबदारी दिला आज कित्याक हांगासर आमी बसल्या म्हणल्यार आमी कित्या खातीर आमची आशा कितें म्हणल्यार आज भिक्षकांक आमी सवंग आशा म्हणल्यार ही देवान दिल्ली आमकां सेवा जावन आसा आनी देवाची खुशी कितें म्हणल्यार देव मोग करता देव परिपूर्ण मुसो मोग करता देवाची आशा कितें म्हणल्यार तुमी काळोखांत नासची देवाची खुशी न्ही तुमी बंदडी नासची देवाची खुशी न्ही तुमी शिरापान नासची देवाची खुशी न्ही तुमी पिडे शिडेंत कश्टोंचे तुमी खुशी न्ही जेजू तुमकां आशा येता कितें म्हणल्यार तुमकां संतोष दिवंक आशा येता तुमकां समाधान दिवंक आशा येता तुमकां शिरापातान सुटका दिवंक आशा येता पळय बायबलांत आमी पळयता गलातिकारांक बरयलें पत्र 3 आवस्वर आनी 13 आनी 14 वळ म्हणटा गलातिकारांक बरयलें पत्र 3 आवस्वर ओळ 13 आनी 14 आमच्या पासून श्राप जावन क्रिस्त आमकां नियमशास्त्रा श्रापांतल्या सोडयल्यांत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कुर्सार मुखार हर एकलो श्राप पडलेलो जावं क्रिस्त जेजू मारिफात अब्राम दिला आशिर्वाद हेर जातींचे चेरे देवाचो आनी भावार्थ मारिफात बसयलो पवित्र म्हणून आमी घेजाय म्हूण हें सगळें घडलें हांगासर आमी पळयता आतां तर थंय आमी पळयता समारेच्या शहरांत ते संतोष आयलो कित्याक शिराप थंय गेलो ते मोडलो आतां संतोषाची बरी खबर आमी प्रगट करतना वो संतोष कसो म्हळ्यार शिरापातान सुटका आनी ते शिरापातान सुटका एकच वाट आसा जेजूचे कुर्साचें बलिदान बायबल पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजून आमकां कुर्साच्या मरणाद्वारे शिरापातान सोडयलें म्हणटा आनी अब्रामाची बेसांवां ताणें आमकां दिला आनी ताचो पवित्र आत्मा आमकां दिला न्ही खावचें जेवचें पिवचें देवाचें राज म्हणटा पवित्र आत्म्याचो संतोष रोमाकारांक बरयलें 14 वचून 17 वळ म्हणटा पवित्र आत्म्याचो संतोष देखून कुर्साच्या मरणा मारिपात आमकां शिरापातांची सुटका दिला तर तुमकां आज घरांत शिराप आसा तर जाल्यार वाट दुसरी ना भिक्षकानो एकच आसती वाट कुर्सा कडेची पयशे खाण घेता वय पयशे खाण घेतात आज आमी पळयता माट मंत्र कितली कुटुंबां देसवड जाल्यात पूण केदाळा तांणी क्रिस्ता कडेन येयलें हांवें सबार जाणांची साक्ष वाचल्यात बरे शिकपी मनीस दुडवादीक मनीस अणभव दुसरे जातीचे हेर जातीचे मनीस आमी पळयता इस्लाम धर्मान जावन हिंदू धर्मांत आयलो साबार लोक विचक्राफ्ट पावराच्या बंदींत आसलो लोक केदाळा तांकां सुटका नासतना तांचे लायफ ताणें आखेर करूंक पळयलें गे तेदाळा तांकां क्रिस्ताची बरी खबर मेळ्ळो तांणी क्रिस्ताक स्विकार करणं आमी पातके म्हणून वळखून जेजूच्या रक्तान तांच्या पाताक धुवन नितळ करणं जेजू तांच्या भितर आयलो गे तांकां कंप्लीट शिरापातान सुटका मेळ्ळ्या देखून बायबल म्हणटा क्रायस्ट हॅज रिडीम्ड अस फ्रॉम द कर्स ऑफ द लॉ सगळ्या शिरापातान जेजू क्रिस्तान आमकां सुटका दिला तरी बरी खबर न्ही ही संतोषाची बरी खबर न्ही गे जर तरी आज संतोष तुमकां जाय तर जाल्यार जेजू क्रिस्त शिरापांत कश्टांत समस्यांत खंयच्याच सांगते भायर एकच वाट जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त ताजे भायर दुसरी वाट ना जबार वाटो दाखोवंक पुरो जाल्यार ही मात्र एक परिपूर्ण तरान शिरापान हर एक सांगते सुटका जावन तितल्यान सिगीप आसा ताजे उपरांत कांय ना ताजे उपरांत पयले पासून हांवें सांगलें जेजू क्रिस्ताक वळखल्या मारिपात उजवाड आयल्या मारिपात देवाची भुरगीं जाल्या मारिपात आमकां आत्मीक बचावे मेळ्ळे हें बचावे आमकां बचाव आमी काळोखांत न्हू उजवाडाक आयल्या हांव मरणांत हांव न्हू जिविताक आयला वय मो सर्गींच्या राजाक आमी आयला देवाची भुरगीं जाले आनी आमचें नांव पवित्र सर्गींच्या पवित्र पुस्तकांत बरयलें एंटर जालें आमचें नांव बरयलें जालें न्ही आमकां सर्गींचें एक सिटीजनशीप मेळ्ळें आमी कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी परकी आनी पयणारी जावन आसा एक दीस मनशांनी हो संवसार सोडून वसूंक आसा आनी सर्ग म्हणलो एक गांव तो व्हडलो शार तें गांव तें आमी पळयता अब्राम येतात म्हणटा आनी मोइजे येतात म्हणटा सर्ग म्हणलें व्हडलो गांव तो व्हडलो ह्या संवसाराचे कितलो म्हणटा व्हडलो म्हणटा घरां तयार करता अशें वय जेजू म्हणटा वय जो आमचे 14 अध्यायान म्हणटा तुमच्या काळजांत भिरांत आसचें न्ही खंत बेजार आसचें न्ही हांव येता परत्यान येतलो आनी तुमकां आपूण व्हरतलो म्हज्या बापाच्या घरा जायती बिडार आसा हांव आसतगड तुमी
आसूं जाय जे म्हणून तर एक बाच्यावयर आमकां संतोष मेळ्ळो सेकंड शिरापातान सुटका मेळटा आसतना तो संतोष आमकां संतोष मेळटा सिराप एका मनशाचे सिराप असल्यार ताजे कितें आसलें ताका येळ घेना ना तो प्रॉस्पर जायना संतोष ना समाधान ना अभिवृद्धी ना जाल्यार ही समस्या घरांत पिडा शिडा सगळ्यांनी घेवपास येस येस हाका कारण शिराप वय शिराप आनी तिसरें जावन आसा ब्लेसिंग आमी पळयता सामारेच्या शारांत जायती पिडा गूण जाली आतां मनशां थंय पिडा आसा जाल्यार ते एक तराचे बंदड ते कॉस्ट येत न्ही बंदड त्या मनशाक संतोष आसता गे केदाळे आतां मंदिर तो 10 वर्सां तो न्हिदोन तो आसा तर जाल्यार सोलूंक वता ताका जायना तर जाल्यार ताका संतोष खंय आसता ताका एक फंक्शनाक वचूंक ना बायल भुरगे सांगता भायर वचूंक ना पूण ह्या सगळे संगतींत सुटका दिवचे खातीर जेजू आयलो सैतानची सकत पाडाव करचे खातीर देवाचो पूत मनशा पूत जावन ह्या संवसाराक आयलो जेजू क्रिस्त उद्देशीत बाचे दिवंक बाचे वयते सांगता पिडेतेवन सुटका जे कोण जेजू सांगले संवसाराक वचून सुवार्ता प्रगट करड आनी जो कोण पात येता जेजू सांगले म्हज्या नांवान देवसाराक धांवडेतालात पिडेसांचेर हात दवरतना तांकां गूण जातले मेल्ले जीव जातले नवे भाशेन तुमी उलयतले 16व्या वर्सारान आमी पळयता उणगे आनी सर्ग्यांनी संवसारी सगळी पदवी सर्गार सगळी पदवी म्हाका दिला म्हणटा जेजू देखून हर एक संगती सरकार जावन दी या भुमीन जावन दी जेजूच्या नांवाक सरपडटा जेजूच्या नांवान तितलो पावर आसा देखून आज जेजूच्या नांवांत मागता आसतना बळय की आज आमी सोमार जाण आमी पळयता HIV एड्स जावन दी कॅन्सर लास्ट स्टेज नासले कॅन्सर पिडा आमी पळयता कितले जाणांची पिडा जेजूचेर बोवाळ धरले वर आमी पळयता गूण जाल्ले आमी पळयता रियली हे सन्ना म्हणलो आंध्र प्रदेशान एकलो सेवक आलो ताजी फिल्म आयली न्ही ताजी साक्स तो एकलो मनीस हांव पळयता तो 10 वर्साचो भुरगो आसता आसतना तो ताका देंवसारचे स्पिरीट अटॅक जावन तोय वस्तूर घालनातलो मार्गार पुरो न्हिदतलो डस्टबिनांतले कान खातलो तो हे सन्ना म्हणलो बरो ग्रेस्त कुटुंबांत आयलो शिराप आसलो बापायन सगळे कडेन ताका खंयचे तांचे धर्माचे तें आसा इवन मस्जिद थंय हांगा पुरो व्हरून गेले ताका सुटका मेळना एक दीस तो डस्टबिनांतले खावन नागडो विणगोता वेता आसतना एका घरा मागणें आराधन जावन आयलें थंय येता आसतना ताज्या घराच्या गेटीर रावतना जेजू उजवाड ताणें पळयलो आनी त्या घरा भितर गेलो तें मागणें आराधन जालें ताका कळ्ळें हांव विणगो आसा म्हणून वचून तो बरी मुस्तायके गेलो आज हे सण पळयता आंध्र प्रदेशान 200 चर्च साबार 3-4 वर्सां पयलें तो मरण पडलो 200 चर्च ताणें कितें म्हळ्यार ताणें एस्टॅब्लिश लाखां वयर लोकांक ताणें बौतिझम दिलो व्हडलो संतोश तो मरता आसतना लाखां वयर जण त्या टायमाचो चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू ताच्या मरणाक आयलो कितलो लोक हजारांनी लाखांनी लोक ताच्या मरणाक जमो जालो एका टायमार तो कांय प्रयोजन नासलो उजवाड ताका मेळ्ळो सैतानाच्या बंदेंत आलो उजवाड मेळ्ळो आनी तो संतोष ताणें प्रगट केलो उजवाड ताणें प्रगट केलो सगळो प्रगट केलो एक देवाचित्र म्हणटा न्ही जेजू म्हणटा एक हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा येस मात सुवार्ता तुमी संवसाराचो उजवाड येस वय आज आमी कोण देवाचे उतर आयकोन जेजू स्विकार करता ताणें जेजूचो उजवाड दिचे येस येस पास्टर संवसाराचो उजवाड हो संवसाराचो उजवाड देवास तूं आमी उजवाड वय समा कित्याक उजवाडाची फळां सांगा फास्ट म्हाका फास्ट आळे उजवाडाची फळां कितें म्हणल्यार समाधान एक संतोष आनी देवाची नीत वय मो संतोष समाधान नीत आनी मोग मोग आज आमकां कितें मोग मेळ्ळा गे आमी कितें म्हणल्यार मोग तो प्रगट करता क्रिस्ताचो मोग प्रगट करता आज आमकां मेळ्ळो संतोष समाधान पडिसोर धन्यारू ती देवाची भुरगे आतां आनीक कितें म्हण एंड करचे पडलें म्हणटा एक रक्तस्रावाची स्त्री आली मार्काची 5वें अध्याय जाल्यार तिने कितले पयशे खर्च केले कितले वैजांगाडे ती गेली सगळे जिवीत तिजे बरबाद जाले तिजी पिडाय गूण जावना पयशे गेले सगळे वगडले ती नित्राण जाली पूण जेजू क्रिस्ताची कोबार तिने आयकले न्ही गे वचून तिजो भावार तितलोच जालो हांव जेजू वचून ताजी मुस्ताक आपडता म्हणून आमी पळयता केदाळा तिने जेजूक आपडले गे 12 वर्सां तो रगत वेतेलें जेजूच्या वस्तूर न्हू फावार भायर सरलो म्हणटा आनी तो क्षंतीक गूण जाले आनी जेजून तिका म्हळें बाय समाधानान तूं वच म्हळें उपरांत पता करनाका न्हू तर आज हांव विक्षकांक सांगू आसरे टीव्हीचे तर्फे हांव आशेतां आज जेजू क्रिस्ताक तुमी स्विकार करा
जेजू क्रिस्ताक सोडून धर म्हणून स्वीकार करा तो जेजू क्रिस्त तुमकां बळायकी दिवचो देव जावन आसा हट सोडा हट सोडा हय तुमचेच म्हणलें ट्रेडिशन म्हणलें त्या एक नेसानांतून तुमी भायर या वय ते आमकां सुटका दिना आमचे ट्रेडिशन जावन दी आमच्या मालगडात पूर्व जातून आयिल्ले रिती रिवाज आमकां सुटका दिना ते मोगाचे न्हू देवाचें उतर मात्र आमकां सुटका दिता देवाचें उतर मात्र आमकां कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमच्या पांयांक दिवो आमच्या वाटेक उजवाड जावन आसा देखून देवाचें उतर आमकां खरें समाधान दिता बायबल म्हणटा न्ही तुजो धर्मशास्त्र मोग करतलें संपूर्ण समाधान आसा देवाचें उतर आमकां समाधान दिता देवाचें उतर आमकां बळायकी दिता देवाचें उतर आमकां शिरापातान सुटका दिता देखून सगळे आमी ह्या ट्रेडिशनांत न्हू हे आमचे कितें रिवाज आसात गे तातूंत भायर येणू जेजू एकच वाट जेजूक आमी घट्ट धरया जेजूक स्विकार करया आनी ताजे उतार वाचून त्या उतरा प्रकार आमी जिया खरें संकश्ट जाल्यार जेजू कडेन या जेजू कडेन जेजू तुमकां सुटका दिता जेजू तुमकां आशिर्वाद करता खंयच्याय वेळार ताका बोव मारल्या तो लागींच आसा लागींच वता म्हाका उलो मार हांव सोडयतलो म्हणटा लागींच लागींच आसा तुमच्या सांगात आसा म्हणटा संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो एक आवय जाल्यार आपल्या भुरग्याक विसरतले सांगतले हांव तुका केदींच विसरूं नसना म्हणटा तो देव बरो तुजो मोग करता जेजू तुका सोदून ह्या संवसाराक आयला तुज्या खातीर ताणें कुर्सार ताजो प्राण दिला ताजे रगत दिला त्या रगतान तुका बाच्यावी दिला पातकाच्या बॉक्सांनी दिला शिरापतान सुटका दिला पिडे शिडेतान तुका ताणें बळायकी दिल्या खंडीत भास कितें म्हणल्यार इतलो देवान आमचो मोग केला की ताज्या एकल्याच पुताक संवसाराक दिलो म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आमचो मोग आमी कोणेय नास जायनाच आमी हर एकल्यानी बाचाव जायचे आमी हर एकल्या संतोशान जियेचे आमी हर एकल्यानी उजवाडान जियेचे आनी एक दीस ताज्या राजान आमी वसाचे ताजी खुशी जावन आसा त्या पळय एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो कित्याक ताणें पुताकच आमच्या समर्पण दिला वय आमचो आमी नास जावन जावच्याक ताज्या पुताकच ताणें संवसाराक समर्पण दिला म्हणटा पुताक दिल्या आमकां सगळी बाचावी तो दिवंक शकता सगळें दिलें वय त्या पुता मारिफाताने सगळें आमकां दिला म्हणटा हय त्या देखून त्या पुताक कोण स्विकार करता स्विकार कित्याक म्हणल्यार स्विकार करचें म्हणल्यार एक ल्हानशें एग्जाम्पल म्हळ्यार 1000 एका चेड्याक आनी चेडवाक 1000 कित्याक एका चेडवान चेड्याक स्विकार केल्या शिवाय तो चेडो ताजे तशें चेड्यान चेडवा स्विकार केल्या शिवाय सल्लो करूंक आसा सल्लो करूंक आसा त्याच प्रमाणे जेजूक आमी सल्लो करूंक आसा स्विकार करूंक आसा न्ही ते आमी आमचें जिवीत आमी कळ्ळें जाल्यार ताजेंतलो संत उपरांत ताजे उतरा प्रमाणे जियेचे ताजे उतरा प्रमाणे ताजे उतरा प्रमाणे जियेचे एखाद्या वेळा चली खंयच्याय वायट जिवितान पयलें आसल्यार खाजर जाल्यार आपण ताज्या घोवाक समाधान ताणें जियेचें समाधानान जियेचें वय खरें सांगाता ताज्या उतराक जियेचें तशें क्रिस्ती जिवन एका रितीन तेंच जावन फाटलें जिवीत खंयचें आसूं दी तो विसरता तो क्रिस्त येतना नवें जिवीत जिवीत संतोशाचें जिवीत समाधानाचें जिवीत उजवाडाचें जिवीत क्रिस्तांत थँक्यू फास्ट देव बरें करूं तुमकां आमच्या आसरे टीव्हीन देवन देवाच्या उतरा विशयान संतोशाची खबर तुमी ह्या विशयान जायतें विवरण आमच्या विक्षकांक दिली फास्ट देव तुमकां आशिर्वाद करून आनी की देव तुमकां जायत्या मोपान ताच्या उतराचे ताच्या राजाक त्या सेवेक तुमकां उपयोग करून तुमकां तुमच्या कुटुंबाक तुमचे सेवा देव आनी की ब्लस करून म्हणून आमच्या मागण्या जावन आसा देव तुमकां परत आशिर्वाद करून दी मोगाचे आसरे टीव्ही विक्षकांनो येदोळ पर्यंत तुमी पळयत आसात संतोशाची बरी खबर फास्ट आयवान मंत्र आमच्या मदें आसात जायते ताणें तुमकां देवाच्या उतरां समजणी दिल्या आनी मुखार अनेक कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसरे टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद थँक्यू